गिरेत जिवीत न्हय मागण्यांचें जिवीत म्हणजे हांव मुजें मन मुजें सगळें जिवीत देवाचेर तेवलो आसा म्हजो एकलोच जाचेर हांव पातयेतां ताचेर विस्वास दवरतां आनी ह्या पासत ह्या सुमानांत ह्याच्या दिसा आमी नियाळ करता आंकवार मारयेन जावन आसतली म्हूण मागण्याच्या जिविताची तिणें आमकां शिकोवचें कशे भाशेन आमी करूंक जाय तें पळयात जेन्ना ती काना गांवांत स्वामी जेजूचे बराबर ती गेली त्या लग्नाक हांव तेतूच तिका घुमून येता त्या लग्न जाता ताका सोरो नासलो म्हूण आनी सुमार तांची लग्न सुमार 8 दीस लग्नाचे आदीं सुरू जातालेत आनी सोंपतालेत 8 दीस उपरांत आनी ह्या 15 दिसांचे भितर उपट सोरो ताका जाय आसलो आनी जेन्ना स्वामी जेजू थंय गेलो तेन्ना तांचो ताका सोरो नासलो केदे वेळार कितें जालें जायत आंकवार सोमणीक आपल्या ताका ती उतरां सांगली ताका सोरो ना आंकवार सोमीन स्वामी जेजूच्या लागीं मागूंक ना ताका सोरो ना म्हूण ताका पडे कशे भाशेन सोरो दिताय तो ताका सोरो ना घोडी आमकां 8वेच दिसता स्वामी जेजूचे जबाब तुका म्हाका कित्याक पडला म्हजो वेळ आजून पावूंक ना पूण स्वामी जेजूचें मन आनी आंकवार सोमणीचें मन जावन आसतलें एकूच मन कित्याक मागण्यांचें मन आंकवार सोमीन थांबो नासतना मागण्यांचें जिवीत जियेताली आनी पासत त्या जबाबाक तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां तें आयकून आंकवार सोमीन म्हणटा त्या काम करतल्यांक तो सांगता तें तुमी करात मोगाड भाव भयणीनो पळयात कशे भाशेन आंकवार मारिया जियेली ती ह्या मागण्यांचें जिवीत ती एक देव जेन्ना तिका गोमलें ताका सोरो ना म्हूण ती एक देव तेंपलांत वचूंक ना मागणें करूंक सोरो दी म्हूण ताका ती जाण आसतल्यो कशे भाशेन सोरो घडये ताका येयत तो तिच्या मुखार तोच देवाचो पुत्र आसलो पूण जेन्ना तिचें मन आनी देवाचेर तें तेवलेली आसुल्ली थांबोन आसतना ती जाण आसुल्ली ती तिका ताका पुताक आपल्या पुताक सांगत जाल्यार तो तें करतलो म्हूण आनी अशें घडलें मोगाड भाव भयणीनो आमचेंय जिवीत तशें जावन आसा जायत आमी मागणें करता वय खरें आमी आमचे रुजार करता तेर्स करता पवित्र संस्काराक आमी भेट करता आमच्या तोंडांतलें उतरां भायर सरतात पूण आमचें जिवीत जावन आसा एका थांबोन आसलेलें जें मागणें जशे भाशेन हालींच हांवें सांगलां जशे भाशेन ऑक्सिजन जावन आसा मुखेली एलिमेंट आमच्या कुडीच्या जिविताचो तेच भाशेन मागणें जावन आसा हो ऑक्सिजन आमच्या ओत्मीक जिविताचो आमच्या कुडींत तर ऑक्सिजन ना आमी मेलली कूड जातल्यो तेच भाशेन आमी मागणें करिना जाल्यार मेलोले क्रिस्तांव कशे देवाचे पूत कशे आमी जातल्यो ह्या पासत मागणें करुया मागणें केन्ना थांबोवचें न्हय आनी मागणें म्हणल्यार आमचें मन सदांच थांबोन आसतना देवाचेर दवरूंक आनी केन्नाच तें बंद करचें न्हय ह्या पासत ह्या पवित्र दिसाचे भेटेंत आमकां देवान खरीच ओळख दिवंक मागण्याचे आमच्या जिवितांत आमी ही कृपा ह्या पवित्र मिसांत मागुया सतमंतान देवाक स्वर्पविरा बापाक स्वर्गान परी तुमीच्या रोसनाराक जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुमियाक
तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो जावन जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस चोटले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिजे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो चड पदवीदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मसोबी करूंक आयलो सतमंतां पवित्र कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणेचें जिवनपण सासणाचें जिवी प्रितीच्या भाव भयणीनो जी कोण एका मनाची जावन जेजूच्या नांवान कितेंय बापा लागीं मागतात ताची मागणी बाप आयकता म्हूण खूब जेजून आमकां खात्री दिल्या तर एका मनान आनी काळजान आनी आमचे सायबीन मायेचे विनोद मागून जेजूच्या नांवान आमच्या वत्रेक बापा मुखार घालुया आमच्या पापसाहेबान बिस्मानी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी मागण्यांचें जिवीत जियोंक पोरजेक मागण्यांच्या जिविताची वाट दाखयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया बापाच्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर आमचो सरकार चलयतल्यांनी अनितीक दुर्बळकायेक वेगळाचाराक आनी हेर वायटाक आपले दोळे उगडूंक ते नपयत करूंक भार घेवंक आनी आपल्या पोरजेची मोगान आनी मागण्यांच्या उजवाडान सेवा करूंक ताचो मुखेल हुस्को जावंक बापा लागीं मागुया दयाल बापाच्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर मारयेचो दुसऱ्यांक मानान लेखपाचो गूण दर एका आमचे फिरगोजेच्या भुरग्यांक फावो जावंक आनी आमचीं भुरगीं सदांच दुसऱ्यांच्या मोगान आनी उस्क्यान जिवंक देवा लागीं मागुया दयाल बापाच्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर आमी दर एकल्यान सदांच आमच्या जिवितान मागण्यांक पयलो जागो दिवंक आनी मारये भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्यांक मागण्यांचो नमुनो जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया दयाल बापाच्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर बोमगाड बापा आमकां कितें बरें गरजेचें तें आमी मागच्या आदींच तूं जाणाय विस्वासान केल्ली आमची मागणी तूं दोळ्याळेन मानून घे पूण बोब करून तुजें राज आनी तुजें प्रमाणीकपण आमचो बोड हुस्को जावं दी हें आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी निर्मळ काळजा तुका मोपून देवानी मुनशा मोदें सोदान करूं शांती करूं आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो गोल्टी दुखा हस्ती तोडा वावराचो घाम तुका भेटो संवसार सगलो उबान व्हरूंक तुजे मुखार बापा पावो आसा जेजू तुवें दिलो भुरगो तुजो आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो
प्रिया भाव भयणीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सर्वेस्पराक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकणी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र ताका सर्वेस्पोर मानून सास्तांच्या देवा आमच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावून ताच्या याज्ञिकपणान तुवें आमकां बांटो दिलाय. देखून तुजें विंचलोलें याज्ञिकी परजेच्या हातांतलें हें जेजूचें मर्दानपण आनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान कोंबाडायेन मानून घे क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काडी आमी तुका बाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी कोवची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली जेन्ना कुर्सा व्हड ताणें आपणाचें बलिदान केलें. आदल्या यत्नां सोपोरनाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो उत्मो तुज्या हातान बोपोवन दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक कोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नारार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोजोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. कलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा करोच तूं पवित्र तुंत सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निरणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका 9व्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स 9व्यान सासणीक खराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट्ट परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडी आनी रोकां आनी जेजूची कूड आनी रोगोर शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पड जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवन जुझेर जबो निर्मोड पती, भाग्यवन दोर मृता भाग्यवन जुझे बाच आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्पवेदार बापा सर्वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तें राज आमकां येवं, कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. कान तान्नेन पडोवन दिवं नाका, वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मृतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जेताय राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. तुमी आत तुका म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना.
예수 마카 तुझी गरज सुखी सुमनी सोशे उदक उचिसलेचे यंत्रांक चलूंक बळू बेचे उज्या दिव्यांक बळ भिजलेचे यंत्रांक चलूंक बळू बेचे तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी मिठाव जेजू पूर्ण खारसाण तेला पोंटी तेला विणे कातोलोलो रुखो खानो बिगोळलोलो कुडीसानो कातोलोलो रुखो खानो बिगोळलोलो कुडीसानो तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बगोर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पदवी प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुज्याशी पावूंक जेजू एकलोच आमची वाट खोटेपणाच्या काळोखांत आमी चलोना जावंक तो एकलोच आमकां प्रवासी उजवाडाचे उजवाड प्रकाशीत उजवाडाचे सोद आनी ह्या संवसारांत तान एकलोच तो आमचें खरें जिवीत थंय खंयच्याच बैलाक बुलोवण्याक लागून ही आमची एकूच वाट आनी सोदून कोदींचो निर्मूनाका घुसपा गुंडोड मनान भोंवतल्या शिकोण्या मोरी हे आमचें एकूच कोडपा सारकें तीर्थ सोत गोठ दवरून आमकां करपा दी आनी आमचें सगल्या मोलीक दिनवेर राखून मुणगे जिवन जेजू आमचे भितर सांबाळून आतां सासणाक जिवीत आसूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सत परविरार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Resurrexit, sicut dixit, sicut dixit, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, sicut dixit, Ora pro nobis Deum, nobis Deum, alleluia. Ora pro nobis Deum, nobis Deum, alleluia. प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमियाच्या पुनर्जन्मपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतो वचोली येयलो. आंकवार मारयेताचे माये उदेशी सासणाच्या जिविताचो संतोष आमकां मेळो सो कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता वरवीं. Amen. देवाचो आदार सदां काल आसूं आमचो टायम. स्वराची दोघे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगीं, आमच्या गांवचे शारोतीनी आयके खालती विनवणी. सोर वायटांतली, सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी. गावांत आमच्या घोरघोरांनी कोर शांतीची आमची जिणी. संवसाराची तुगे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगीं, आमचे गांवचे शारो